सूर्य सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजका सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संततार्चका अंजनी सुतपदा संततार्चका कंजनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಯುಕ್ತಿಯ ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ सदा हरि नामवा नेनेवा मुनीन्द्र सदा हरि नामवा नेनेवा मुनीन्द्र नंदतीर्थ सुता वरदेशिकेन्द्र नंदतीर्थ सुता वरदेशिकेन्द्र नादवेदरत सद्गुण सांद्र सद्गुण सांद्र मोद विठलन दयति गणचंद्र विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगी वर्या सद्विद्येयो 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 योगी वर्या योगी वर्या योगी वर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या।
जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा परमसत्त्वगुणसागरा नित्यमन भक्तजन उद्धारा नित्यमन भक्तजन उद्धारा हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा वायुजीवोत्तम हा प्रसादा वायुजीवोत्तम हा प्रसादा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा शमदमदया गुणपूर्णा शमदमदया गुणपूर्णा रामविठ्ठल गुणगणसागरा रामविठ्ठला रामविठ्ठल गुरुचरणी नित्यमागणी विष्णुदास धन्य गुरुभक्तिनी विष्णुदास धन्य गुरुभक्तिनी जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधीशयतिवरा विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधिराजतीर्थानां करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश
गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये। वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा। जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा आश्रित जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा। प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता विद्याधीश कृपा सागरा कृपा सागरा कृपा सागरा
समुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये कमलानाथ दारितोर द्वारकानाथ विद्येय विद्याधिराज बुद्धिय विद्याधीशा नमो नमो गुरुवर्यरिगे विद्याधीश पाद ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ದಿವ್ಯ ಗುರುಗಳ ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ಕರದಿಂದ ಕುಶಾವತಿ ನದಿ ತೀರದಲ್ಲಿ ಉದಯವಾದ ಜ್ಞಾನದ ಕಡಲು ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ದಿವ್ಯ ಚರಣಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ರಾಮ ವಿಠಲ ಪಾದ ಕಮಲದಿ ರಂಗನಂದದಿ ಸದಾ ನಿರತ ಶಮದಮಾದಿಗಳ ಸಾಧನದಿಂದ ರಮಾವಲ್ಲಭನ ಭಕ್ತಿ ಪೂರ್ಣರ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಕಾಮಿತಪ್ರದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ
ಜ್ಞಾನವಾ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವಾ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ವೈರಾಗ್ಯ ನಿಧಿಯ ಪರಮಹಂಸರಾ ಹರಿಯ ಮಹಿಮೆಯ ತಿಳಿಸಲೆಂದು ಸಕಲ ಸಜ್ಜನರ ಸಲಹಿರೆಂದು ವಿಷ್ಣುದಾಸನು ಶರಣೆಂದು ಮಣಿದನು ಹರಿಗುರು ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ಬಂಧ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯೀಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಬಂಧ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯೀಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ತೀರ್ಥಾನ ಕರಕಂಜ ಸಮೋದ್ಭವಂ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ತೀರ್ಥಾನ ಕರಕಂಜ ಸಮೋದ್ಭವಂ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಗುರುಂ ವಂದೇ ಮಧುವಿದ್ಯಾ ಪ್ರವೃದ್ಧಯೇ ಮಧುವಿದ್ಯಾ ಪ್ರವೃದ್ಧಯೇ ಮಧುವಿದ್ಯಾ ಪ್ರವೃದ್ಧಯೇ वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा जन परिपाल सदमला
शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा आश्रित जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता विद्याधीश कृपा सागरा नमन करता रघुवर श्री रामा का नमन करता रघुवर श्री रामा का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्री रामा का दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कौसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता
विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुत विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 नमन करता रघुवर श्रीरामाक रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कौसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्व
विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामाका नमन करता रघुवर श्रीरामाका सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुत विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कौसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्व
विश्वव्यापक शुभचरिताक रघुवर करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाका नमन करता रघुवर श्रीरामाका नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कौसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुता विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीराम कालाचेरी आमगे मंगळूर पेंडेचे एक विशेष प्रीती की तो घेऊन आमगे स्वाम्याना हांगा दीर्घकालीन म्हणून येतं 15 दिवसापासून जड म्हणताना एक पक्षापासून जड एक काल तसंच त्याचे दीर्घकालाचे एक वास्तव्य हांगा मंगळूर पेंडे अनुभव केलं येदमध्ये हाच्यापाशी पुढेची प्रारंभ झालेला आहे रामनाम मंत्राचे अभियान हांगा विशेष जावन जत्तरस ते आमगे व्हड भाग मठाचे 50-50 वर्साचे एक विशेष संदर्भाचेरी
हे सक्कड रीतीचेर ते रामा अनुग्रहा कारण जेवत चलते रामनाम अभियान हे जेवका म्हणून गुरुवर्यांनी आज्ञानुसार हंग मात्र नाही प्रत्येक गावा मळामणकेची हे सक्कड जन अति उत्साहानं अंतू आबाल वृद्ध स्त्री पुरुष सक्कड मेळून घेऊन क्लब्ध समयाचे रामनामाचे अंत जप करून घेऊन अति श्रीराम तरी स्वाम्याला वास्तव्य असं भितर हांगा लागीं लागीं आशिल्ले सक्कड सान होड देवस्थानाचे सक्कड आडळीत वर्ग की अर्चक वर्ग की येऊन नमन करता रघुवर श्रीरामा नमन करता रघुवर श्रीरामा विशेष जाऊन घेऊन मनोरांतो वैदिक बंद मोठं जाऊन घेऊन लघु विष्णुपण भोगावून समोर घेऊन रामाला अर्पण केले तसं ते अनेक केले वेळा तरी प्रसन्न मनान संकटताना आमगे पूजेक समजावून घेऊन तो समयाचे जावकार आहे म्हणून समोर घेऊन आज्ञा करून घेऊन आमका आशीर्वाद केलो तशी सक्कड वैदिक बंद अनेक गोत्रांची मेळ्यांची आधी देवा कालची दिसा देवाला प्रार्थना करून घेऊन हांगा त्याचे जपाराधन एक लघु विष्णू म्हणताना 24 आवर्तन पवमान पारायण जेवका हे सक्कड देवानं वैदिकांक हांगा उपस्थित घेऊन करून घेतले तशी आधी प्रातः कालाची रीती प्रार्थना जाऊन घेऊन हांगा कलशांत पूजन तशीच अग्निप्रतिष्ठापन जाऊन घेऊन ताका सांगितलं ते 3 आवर्तनी होम दशांश तर्पण तशीच पुष्पांजली नमस्कार इत्यादी करून घेऊन तुझे सेवा केल्या देवा तू प्रसन्न जाव का तुगेले प्रसन्न देन करताना आमगे सगळे पेंटे तू बरं करता हां तू भाग येतील सक्कड वैदिक रंद जेव गृहस्थ रंद जेव हे सक्कड हांगा मंगळूर पेंटेचे भजक रंद तुगेला जी आयची दिसाक नड्यांक येऊन घेऊ प्रार्थना केलेली सक्कड प्रार्थना तू सत्य कोण चलून देऊ का आणि सर्व मने ग्रहगती दोष निवारण कोण देऊन अंग आरोग्य आयुष्य सुख सौभाग्य देऊ का आणि विशेष जाऊन घेऊन प्रार्थना करूचे आमगेले विद्याधीश स्वामी मस्त तंगेले कार्यक्रम मस्त गावांत तंगेले वास्तव्य कॅम्प हे जाऊन घेऊन नाना कडेन भक्तादिक तंगेला घेऊन तंगेले कंदी कट्टगी सुख घे सकळ विचार करून घेऊन तंगेला अनुग्रह मागतात सकळ जनांक त्यांनी प्रसन्न मुखान करताना अनुग्रह केला आमक एक चांग एक संतोष आवश्यक अशी ती मुखार सुंदरारी स्वाम्यांक चांग मने दीर्घायुष्य आरोग्य तशी त्या देवाला सेवा करीत त्यांनी केवळ आशीर्वाद सक्कड सत्यरूपा आमगेल समाज वरंदा पेण आमगेल समाजाचे सर्व कष्ट सर्व दुरित दूर जाऊन घेऊन सक्कड समाज चांग संतोष आसना जीवन पर गौड सारस्वत ब्राह्मण वृंद म्हणताना सक्कड देवता आराधन करून घेऊन येईल आमगे चरडू वांगायच्याला प्रसलेच असताना सद्विधी सद्विचार हे सक्कड देऊन घेऊन रामनामाचे अभियान कशी चंद्रीतील चलतस की तशीच मुखार संजलरी ಇನ್ನಿತರ ಕಸಲ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಾಂತು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ ಗೆಲ್ಕಿ ಸಕ್ಕಡ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಾಂತ ಉತ್ತರೋತ್ತರ ಯಶಸ್ಸು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಹಂತು ಭಾಗ್ಯತಿಲ್ಲ ಸಕ್ಕಡಂಗೆ ತಂತಂಗೆ ಮನಸಾ ಬಿಟ್ಟು ಸಾಧಿಕೊಂಡು ದೇವರು तुम सक्कड आमगे पेंटे की आमगे समाज की आमगे बंधु वर्ग की आभाल स्त्री पुरुष सक्कड जनांगे तुम अनुग्रह को देवनो बरे कोण चोळून देव काम समूह तुगे लागी सक्कड वैदिक कळकळीन देवा प्रार्थना करता ती सक्कड प्रार्थना तू सत्य कोण चोळून देव वीर वेंकटेश वेद व्याधा पद्माधवानाथ रक्षका गोविंद रामदेव वीर विठ्ठल महाप्रभु की सुता दामोदर श्यामा का नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वे विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्ययो योगिवर्या सद्विद्ययो सद्विद्ययो
ಸರ್ವಜ್ಞ ಚತುರ್ಗಾರ್ ಸಾಮಾನ್ಯ ಸಮಾಜ ತೂಕ ಸರ್ವಜ್ಞಾದಿಗಳು ಹಾಗೆ ಸಾಮಾನ್ಯ ಸರ್ವಜ್ಞ ಅತಿ ಪ್ರಯತ್ನೊಳಗೆ ಅನ್ಕೊತಾರೆ ಒಳಗೆ ದೇವರನ್ನು ನಂಬೋದಿಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಸಮಾಜ ಮುಖಾಂತರ ಸರ್ವ योगी वर्या योगी वर्या योगी वर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजता सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभप्रिय भक्त पोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಯುಕ್ತಿಯ ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ
ज्ञानसूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञानसूर्या सद्विद्येयो योगिवर्या सद्विद्येयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीश तीर्थ ज्ञानसूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञानसूर्या सज्जन सखा वीर विठ्ठलना भजका सज्जन सखा वीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंचनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधि जय जय राम। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वर गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। प्रथम यावनो संस्थानाचे आराध्य देव श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमन कोरनो स्थानीय देवता वीर विठ्ठलाक नमन करताची आमगेले ग्रामादेव वीर व्यंकटेशाक आणि कुर्तेरी महामायाक पांय पडून संस्थानाचे सर्व वृंदावनस्थ गुरुवर्याले वृंदावनाक नमन कोरनो विशेष जावनो आमगेले प्राप्त स्मरणीय वृंदावनस्थ परमगुरु श्रीमद विद्याधिराजतीर्थ स्वाम्यालय वृंदावनाक नमन करताची हांगा आमगेल्या एदराक व्यासपीठारी विराजमान जावन आशिल्ले श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वाम्याक चरणारविंदांतू साष्टांग प्रणाम कोरनो मंगळूर शाखा मठाचे आडಳಿತ मंडली आणि हंग मेळ्ळेले सर्व समाज बांधवा तर्फेन स्वाम्यांक प्रणामपूर्वक स्वागत करता। तशीच आज हंगा मेळ्ळेले सर्व रामभक्त आणि स्वामी भक्तांकय मठ कमिटी तर्फेन स्वागत करता। गुरुवर्यांक पादपूज करच्याक आडಳಿತ मंडळीಗೆ विनंती करता।
विद्याधिराजतीर्थानां करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधिराजतीर्थानां करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा आश्रित जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम
श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे 5.5 वर्ष पूर्ण जावचे निमित्तानं स्वाम्यानं हो संदर्भ अविस्मरणीय करच्याक सार्ध 500शतमानोत्सव आचरण करचे संकल्प घेतला आणि त्याचे अंग जावन 550 कोटी रामतारक मंत्राचे जप अभियान 550 दिवस पर्यंत मळ्यारी 18 अक्टोबर 2025 ताईं निरंतर चलच्याक आसा. सगळे समाजाक घेवन हो कार्यक्रम करचे खातीर तुमकां कळ्ळें म्हणकेजी 120 केंद्रांत रामदेवाक संबंध आशिल्ले नांव दिवन उपकेंद्र द्वारा समाजाचे मूले मूलेक पळोवचें काम केलां. विशेष जावन हन्नी 13 मंत्राचे उच्चाराक प्रामुख्यता दिवन कालकालारी महाअभियान द्वारा जपसंख्याक वेग दिवचो इत्यादी समग्र कार्यक्रमाचेरी पूर्ण नियंत्रण दवरून अगत्य आशिल्ले मार्गदर्शन दिवपाची यशस्वी जावन हो अभियान स्वामी चलयता आसती. प्राचीन शाखा मठापैकी मंगळूर मठ एक. हे मठांत जप केंद्राक मंगलरामा म्हणून नाव दिवन प्रारंभाक आमकां 13 कोटी जपाचे गुरी दिल्ले आशिल्ले. आतां तें वाडोवन 25 कोटी केल्ले आसा. रामभक्त आणि स्वामी भक्त समाज बांधवाला सहकारान आतापर्यंत 12 कोटी 82 लक्ष जपसंख्या कमी पावल्यांती. हंत आमगेले सब सेंटर जावन आशिल्ले कासरगोड, मुल्लेरिया, बदियडका, सुಳ್ಯ, पुत्तूरू, ಬಂಟ್ವಾಳ, ಮಂಜೇಶ್ವರ, ಉಜಿರೆ, ಉಪ್ಪಿನಂಗಡಿ, ಉಳ್ಳಾಲ, ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರು ಹಂಗೆಲೆ ಯೋಗದಾನ आसा. रामदेवाले अनुग्रहान आणि स्वाम्यालो आशीर्वादान अतिशीघ्रांत 25 कोटी जप जातले म्हणून आमकां विश्वास आसा. सर्व जपकाले विनंती मुखावेल दिवसांत आम्ही अति चड संख्येन भाग घेवन स्वाम्याक रामनाम जप करून त्या मूलक काणीक दिवं तशी आम्ही करून घेवका. श्रीराम जय राम जय जय राम हे 13 अक्षराचे 7 शब्दान सम्मिलित जाल्लेले एक महान मंत्र आमगे जीवनांतू आम्ही केल्लेले सर्व पाप नाश करून जापकांक उद्धार करता. हे मंत्राचे विशेषते कसन म्हणल्यार उच्चाराक सरळ, केदनाय खंय कोणेय संगीत. मंत्र भंडारांतू उज्ज्वल महाशक्ती प्रतापशाली मंत्र म्हणल्यार श्रीराम नाम तारक मंत्र. एक भजनेंतू दास म्हणटा, राम मंत्र व जपिसो हे मनुजा, आ मंत्र ಈ ಮಂತ್ರ ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ, ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಭಾಮೆಗೆ ಪೇಳಿದ मंत्र. अशी ईश्वरानं पार्वतीक हे मंत्राचे महत्व सांगल्या म्हणून प्रसिद्ध असले श्रेष्ठ मंत्र श्रीराम आराध्य देव जावन आशिल्ले आमगेले गुरुवर्य श्रीमद विद्याधीश
तीर्थ स्वाम्यानं पश्चिमाचे अयोध्या म्हणसून घेतले मुंबईचे वडालाचे राम मंदिरांतू श्री रामनवमीचे पर्व कालारी आमगेले सर्व समाज बांधवांक एक समयारी मंत्रोपदेश केला खंयचेय मंत्र जाल्यारी गुरुमुखेन उपदेश जावका म्हणल्यार मात्र ताका त्या मंत्राक सिद्धी जाता आमगेले पुण्याई गुरुमुखेन आमकां उपदेश जाल्ले ह्या मंत्राचे लक्षावरती नित्य निरंतर पठन करून सिद्धी करून आमगेले लौकिक पाप धुचे काम आम्ही करून घेऊया तशी जी रामरक्षा स्तोत्रांतू येता राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्र राम तत्तुल्यम रामनामवरानने हे रामतारक मंत्र कितले शक्तिशाली म्हणल्यारी एक रामनाम सहस्र विष्णुनामाक समान म्हणून रामरक्षा स्तोत्रांतू आम्ही पळोवयत तुलसीदासू ताकेले आनंद रामायणांतू उल्लेख करता श्री रामचंद्र आपले वनवासाचे समयाचेरी कार्तिक मासांतू वाराणसीचे गंगा घाटांतू चातुर्मासू आचरण केल्लो आणि हे घाटू आजी पंचगंगा घाट म्हणून प्रसिद्ध झाला तसले पुण्यक्षेत्रांतू 550 वर्षा मागची आमगेले संस्थानाचे आद्य गुरुवर्य श्रीमद नारायण तीर्थ स्वाम्यान कार्तिक स्नान पंचगंगा घाटांतू वास्ते भाशील वेळार केल्लें दैव संकल्पान आमकां पवित्र पंचगंगा घाटीचेरी जागो प्राप्त जालो आनी थंय प्रथम मठ तांणी बांदिलो आमगेर योगायोगान हेची कार्तिक मासांतू श्रीमद नारायण तीर्थ अंतर्गत श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले दिव्य उपस्थितींतू स्वाम्यांनी नामाभिधान केलेले त्या मंगलराम जप केंद्रांतू रामनाम मंत्राचे मंगल स्नान करचे भाग्य आमकां प्राप्त जाला हे जप अभियानांतू भाग घेवपाक अवकाश दिल्लेले आमगेल्या स्वाम्यांक समाजू चिरऋणी आसा स्वाम्याक विनंती हे स्वागत भाषण आणि प्रास्ताविकांतू कसलेय चुकी घडलेले असल्यारी आमकां माफ करून आशीर्वाद करका म्हणून मेगेल प्रार्थना आणि प्रास्ताविक भाषणात 2 उत्तरां श्री चरणांतू समर्पण करता कृष्णार्पण वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा स्वाम्याला आज्ञे प्रकार धन्यवाद सांगच्याक हांव येवन तुमगेले मुखार राबला प्रथम जावन आमगेले मठा देव रामदेव वीर विठ्ठल स्थानीय देव वीर विठ्ठल हांगा काश्रीटा देव आनी आमगेले ग्राम देव वेंकटरमण आनी मामाई पुरा देवांक नमन करून आनी स्वाम्याल चरणारविंदाक साष्टांग नमस्कार करून स्वाम्यालागी मागून घेता 1-2 उतर उरलोवच्याक म्हाका एक अवकाश करून दिवका म्हूण सांगून आमकां अशें दिसता स्वाम्यान इतले 18 दिवस कशें आमकां हांगा वास्तव दिल्ले म्हूण सांगून एक सुरवेच प्रश्न येता त्या प्रश्नाक उत्तर आनी कसले न्ही हे पॉवर ऑफ रामनामा
रामनामानची स्वाम्याक हांगा आपोवन हाडला आनी हे भजक वृंदाचे ते श्रद्धेन केल्लेले प्रयत्न ते एक प्रयत्नान हांगा स्वामी येवन आमकां पावलेचे हाजी मनशाक म्हाका भारी खूश जाता. सो रामनामाक कितले पवर आसा म्हणलेलें आमकां स्वाम्यान दाखोवन दिल्लें. खुद्द तांकां वरकेन हांग तांडून घेवन हाडचे तितले पवर आसा म्हणून स्वाम्याल निमित्तच आमकां कळलेलें. सो हें एक मुख्य विशय. प्रती एक भजकांक सुरवेक फस्ट कसं नासल्यार तांकांच पावता हें आनी ताजे नंतर नेक्स्ट आमी कसनेची सांगच्यास म्हणून जाल्यार हें भिक्षा सेव केलेल्यांक पुरा जनाक आमगेले साधारण हांगा कूडले एक यंगस्टर्स आमगेले सेरवलेंची 412 भिक्षा सेवक आसा ती तांकां आमगेले वंदन तिळसी तशी मुखारी हांगा वॉलंटियर्स आनी आमकां तत्तवळी जाय म्हणले कूडले काय ना तांणी काण केलेले हांकां रन पँक कडेरी ते लायटिंग्स केलेल्यांक आनी ಕೆಲವು ಹಂಗ ಸ್ಟೇಜ್ ಸೆಟ್ಟಿಂಗ್ केलेले हे स्टेज सेटिंग केलेले विशाल डेकोरेटर्स म्हणून तांकांय धन्यवाद. मागीर मस्त जनाक धन्यवाद अर्पण करचे आसा. तांतूं मेन कसं म्हणून सब सेंटर आमगेले 9 सब सेंटरान तांणी इतलें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. आमगेले आतां 12 कोटी क्रॉस जावच्याक तांगेले एक अळिलू सेवे ಖಂಡಿತ ಆಮಿ ಶ್ಲಾಘನೀಯ ವಾಸ ತಂಗೆಲೆ ವಂದನೆಕ ಖಂಡಿತ ತಾನಿ ಪಾತ್ರ ಜಾವನ ಆಸತಿ. आणि आयच्या दिवसाक वैदिक वृंदान एक ते आमगेले स्वाम्याले मुक्काम एक चंद्रितीर जाल्ला म्हूण सांगून दाखोवचे खातीर विष्णू हवन केलेलें आसा. लघु विष्णू हवन तांकांय पूर जनाक वैदिक वृंदाक हांव धन्यवाद अर्पण करता. आणि तांगेल सहकारा निमित्त आमकां इतले 200 चिल्लर दिवसाचे कंप्लीट ते रामनाम करच्याक तांगेले एक मार्गदर्शन वरकेन मेळ्ळेलें आसा. ते मार्गदर्शन दिल्लेले पुरा वैदिक वृंदाक आमगेले धन्यवाद अर्पण आसा. सक्कडा ಒಟ್ಟು आमगेले ಒಟ್ಟು यंगस्टर्स यंग टीम सकड येवन घेवन काम केलां. इतले वर्स पुरा स्वाम्याल मठ येतले म्हणून सांगल्यार 70 वर्साचे 50 नंतर वयले पुरा प्राय जाल्लेले येता आशिल्ले. बट आत्ता पुरा जन यंगस्टर्स येवन पावता आसा ती अशी मुखार आमकां अशी सहाय जावन घेवन आमगेले एक सिनियर्साल गायडन्स घेवन धाकल्यान चंद करून गुरु परंपरेक एक सपोर्ट जावन रावका म्हणून सांगून यंगस्टर्सा पुरा धन्यवाद दिवन घेवन हांव एक दोनी धन्यवादाचे उत्तर हांगाच समाप्त करता. कृष्णार्पण. दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्म जन्म. श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ओम्. मंगळूर मुक्कामाचे
अंतिम दिवसाक येवन पाविल आसाच आमी. हे एक 18 दिवसांतू सर्व लोकांक दिसता 18 दिवस कशी गेले म्हणून. 3 तारीख आयले, आज 20 तारीख जाले, फाल्यां सोमेले मुक्काविल मुक्कामाक प्रयाण भायर सरता. 18 दिवस कशी गेले म्हणून आमकांय गोत ना. तुमकां दिवसाची आज ही सकाळी हांग आसत, सांजेर आनी खंयची आसत. सो आमकांय मस्तीतले कडेन भेटी नाजाल्यार पादपुजे निमित्तानं अनेक निमित्तानं जपाचे ಕೆಲವು संदर्भारी आमकां उपस्थिती उरका म्हणून आमी आलोचन केल्यार वैकेची खंयची एक निमित्तानं आमकां सहभाग जावचेक जालें ना. सांजेर येताची म्हूण सांगचे कडेन आनी खंयची एक काम ना, कोणेय भेटी येताची. आमी जपा आयल्यार तांकां वेळ जाता, तांकां भेट दिवचे जाल्यार हांगा जपा येवचें जायना. सो उठू लेखान आमकां कोणाक पयलीं प्रायोरिटी दिवका कशी करका म्हणल्यार मस्तीतले अडचण जाता आशिल्ले. भायर सरतना कोणे 4 लोक येता आशिल्ले, तांकांनी परगांवां वचका, तांकांनी 2 तासां प्रयाण. आमी हांगा जपा आयल्यार तांकां फलमंत्राक्षत मेळ्ळा. सो अशी मस्तपंत हे जाल्यार भेटीक वता आशिल्ले. थंय भेटी करून वापस हांगा येवं पर्यंत आनी रात्री पुजा आनी कोण जाले कडेन हांगा जप जाले. सो कसां करका कशी करका आमकां मस्त तांतू सहभाग जावचेक जालें ना. त्या निमित्तान कालच्या दिवसाक रात्री पाळे दवरले. सकाळी पूज जाता, दनपार पादपूज जाता, सांजेर भेटीक वता, जप आखेन बस आमी. सो त्या निमित्तान रात्री जप करया म्हणून आमी एक हें केलें. सो कालच्या दिवसाक आमी आयले. आयच्या दिवसाक वैकेची आमी रात्री हे कार्यक्रम जाले नंतर आमी वापस रामनाम जपाक वापस रात्रीचे पाळीक आमी सहभाग जाताले. तुम्ही सर्व लोक सहभाग जाता म्हणून आमी अपेक्षित दवरिल्लो आसा. आनी तूं हे एक 18 दिवसांतू मोक्काम वैकेची 18 दिवस मेळ्ळे. 3 तुल्यान 21 थंय वैकेची राम आयिल्लो आसा 18 1 + 8 9 कडेन हांकां उपकेंद्र मेळ्ळे. ते उपकेंद्र वैकेची 9 उपकेंद्र हांणी हे करून घेतिल्लो आसा. लागी आतां चीटी आयिल्ले प्रमाणे 12,84,66,468 जप आतां पर्यंत घडिल्लो आसा. 4 कोटी करता म्हणून तांगेले संकल्प आशिल्ले आनी 4 कोटी खंडितय जाताले आमकां विश्वास आसा. किंतु हे इतले दिवसांतू रामनाम जप करचेकिंता पयले कोणाक गोत नाशिल्ले की मंगल राम म्हणले जप केंद्रांतू इतले 12 कोटी 13 कोटी जप जाता म्हणले कोणाक विश्वास आशिल्लो की ना म्हणून कोणाक ना. कित्याक की म्हळ्यार उठू हे जनाचेर निर्भर. खाली सांगलू कुडेन जायना. जनान येवका, तितलो तास बसका, तितलो जप करका, धांवचे जायना ना, रेकॉर्ड करत त्याची रिपीट करचेक जायना. सो मस्तीतले हाका रेस्ट्रिक्शन आसा. सो मितबेल आयिल्ले कमिटी आनी पयले दिवसा लॅक म्हळ्यार इतले जावका जाल्यार दिवसा इतले टार्गेट आमी रीच जावका. 550 दिवसा इतले केल्यार आमी आनी शॉर्ट फॉल आसाची, आमी आनी शॉर्ट फॉल आसाची, कशी करका कितें करका जात की ना हे ते कडेन सांगलें तुमी मुखार या जात ते म्हणून. म्हळ्यार तेन्ना टेन्शन घेवन आमी बसचे जायना. खाली 1 म्हयनो मात्र आरंभ जावन एक ऑलमोस्ट एक थोडे दिवस जाले मात्र 15 दिवस की 20 दिवस जाले मात्र तेन्नाची तांकांय एक दुख जाले की जात की ना, करचे जात की ना. कित्याक म्हूण उठ्ठू जनाल सहकारान जावचे हे जप. जन या ना जाल्यार तितले जप करचेक भारी कठिनाई जाता. कडेन आज ही उठ्ठू पळयतना उठ्ठू हे करतना 12 कोटी संख्या इतले हे करून आयिल्ले हेची ती फर्स्ट मंगलराम म्हणून घेता. एक बल म्हळ्यार उपकेंद्रान वैकेची तांकां तशीची सहाय केले. बंटवाळ जावो, पुत्तूर जावो, मंजेश्वर जावो, नाजाल्यार चिकमंगळूर जावो, नाजाल्यार मस्तीतले जपकेंद्रान बदियाडका, मुल्लेरिया प्रत्येक जपकेंद्राच्या उपकेंद्रांनी तशीची सहकार केले. त्या सहकारा निमित्तान जपसंख्या अभिवृद्धी जायत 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 आतां आमगेले सेकंड फेज 107चे 1 फेज. सो आमगेले सेकंड फेज आनी 2 दिवसान आमगेले कंप्लीट जाता. ते सेकंड फेजांतू हे सेकंड फेजान कितले आमगेले जप जाले
ते तुमकां मुकाबील 2 दिवसांत तुमकां कोळंगेन येताले किंतु इतलेक समाधान की म्हळ्यार की 220 दिवसांतू लागी लागी 240 कोटी लागी जप पाविल आसा. करेक्ट एक्झॅक्ट कसं संख्या आसा ते मुकाबील 2 दिवसांत तुमकां कोळंगेन येताले. एक 18 की 20 कोटी लागी एक्स्ट्रा जप आमकां हे केलें आसा. पयले स्टार्टिंगांतू आमी 1 म्हयनो आसतना आमकां टेन्शन वाडिल्लें, बट आमी दाखोवन घेवचें जायना, सांगचेंच जायना. आमी खाली रामाले मारे देवा तुची आतां राख सांगून सांगून जावन गेले. म्हळ्यार आमी ते एक रामाचेर एक भक्तीक 50-50 वर्ष देवान संस्थान चलूसून दिले. परंपरेच उठू स्वाम्याक ते स्थानारी पावूसून त्या स्वाम्या कडच्यान समाज बांधवांक मार्गदर्शन करूसून दिले. आता रामा कितें आमी कसं नाही तरी एक दिवका म्हणले आमगेले अपेक्षा आशिल्ले. 100 कोटी तरी स्वाम्यान केले आनी 100 आमी केले म्हळ्यार तंतू हे ना. 200-300 हे आमकां हे एक 550 म्हळ्यार आमी चड हे नंबर्सा वटू खेळचे आमगेले गुण. सो आमकां 550 दिसले. सो 550 आमी उडले. सो आतां उडले हय. आता तेंतू सांगिल्लें आसा ಈಜ ಬೇಕು ಈಜು ಜಯಿಸಬೇಕು म्हणून सांगले. उड्डील उडले. आता हात पाय धाडे तासाची आता मी तुमगेल उठू लोकाल सहकारानं प्रत्येक जप केंद्रातल्यान आता मस्तीतला आमकां सपोर्ट मेळ्ळे, सहकार मेळ्ळे. तांगेले प्लॅन चाल जाले. आमी पयले रेस्ट्रिक्शन घाले अशी करचे तशी करचे. आज तांगेले एक प्लॅन आमी अशी प्लॅन करे, सकाळी एक प्लॅन करे, सांजेर एक प्लॅन केले. सो तांगेले गांवच्याक कशी अनुकूल जाता तशी जनान रूपरेष तयार करून घेऊन आतापर्यंत इतले जपसंख्या जाल्लो आसा. आणि एक वर्ष हे एक अभियान उरले. तदनंतर कसं म्हणून घेऊन आता चिंत चाल जाले. आमकां जप केन्ना जाता म्हणल्यार आमगेली चिंता, जनांक हे जाले नंतर कसं जाता म्हण चिंता. सो हे एक रितीचे एक असल तरेची एक भावना निर्माण जाली. इतले एक व्यसन जावन बसले. व्यसन म्हळ्यार तुमकां गोत आसा की सोडच्याक जायना. आता एक कर नाशी उरच्याक जायना. दोन्ही तू कसं नाही तरी तुम्ही एक कर का. सो एकल्या लशी जाले की म्हळ्यार ताका सोडचे जायना राम नाम जप. किंतु तागेले व्यवहार वैके सोडचे जायना. व्यापार वैके सोडचे जायना. राम नाम जप वैके सोडचे जायना. एक थंय तरी करका, एक दुसरे तरी करका. सो तागेले अशी म्हळ्यार तरकारी व्यापाराक खंय की वचका, हांग तुल्यान तरकारी हाडका, थंय तुल्यान तरकारी हाडका. सो तरकारी हाडचे वतना त्या गांवांतल्यान खंय लागीं राम नाम जप केंद्र आसा म्हूण तो पयलीं पळयता. थंय त्या जप केंद्राक वचून गेलो. थंय जप केंद्रांत तूं 1 तास जप करून गेलो. आयच्या दिवसात जप जाय ताका समाधान. आयच्या दिवसात जप जाय खंयचे जप केंद्राक वचून गेलो. आयच्या दिवसाचे एक जप जाल म्हळ्यार एक समाधान. वापस तो आपल्याला गांवा येता आणि 2 दिवस थंय जप करता. तिसरे दिवस आनी खंय की वता. तो हांग मिक्स जाता. हांग 1 तास जप करता आणि वापस वता. सो ताका अशी जाले की म्हळ्यार हे राम नाम जप सोडचे ताका मन ना. व्यापार वैके करका, व्यापार वट्टू आध्यात्मिक वैके करका म्हणून एक व्यक्तीन आमकां दाखवून दिले. सो अशी एक रामनामा निमित्तान इतले प्रभाव समाजारी करता म्हळ्यार रामू हांग आशिल्लो असल्यार कितलेक प्रभाव जाता आशिल्लो म्हणून तुम्ही आलोचन करा. खाली तागेले नाम जना कितले मोहित करेत, इतले प्रभावित करेत, तांगेले जिवनांत इतले बदलावण हाडचे जाता म्हळ्यार तो रामू त्रयो म्हळ्यार त्रेता युगांतू उट्टू लोकाल वट्टू आशिल्लतना कशी एक प्रभाव दिता आशिल्लो म्हणून तुम्ही आलोचन करचे कडना. केलो लोकांक दिसता आतां सांगले की राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने म्हणून येता की राम रामेति रामेति म्हळ्यार श्रीराम जय राम जय जय राम एक पंथ म्हणल्यार ते सहस्रनामाक तुल्य जाता म्हणून सांगा. म्हळ्यार 1 राम नाम जप इज इक्वल टू 1000 कसं विष्णू सहस्रनाम. सहस्रनाम म्हळ्यार एक विष्णू सहस्रनामाक तुल्य जाता म्हणून सांगले. आता कशी लॅक कशी 1:1000 कशी जाता. तांतू बरयलें आसा राम रामेति रामेति
एक श्रीराम जय राम ह्या त्रयोदशाक्षरांतू रामाला उडगास 3 पंत येता. श्रीराम जय राम. सो 3 पंता राम आम्ही उडगास करता. त्यातून थंय बरयताना कसं सांगलं पळया राम रामेती 3 राम म्हणून न्हू थंय आयले. आता सहस्र कशी जाता आमगेलांतू विष्णू सहस्रनाम म्हणजे मस्त हे आसा. तातून केलो पंत विष्णू सहस्रनाम तुमका खंयची एक गडबडीन म्हणचे जालना एक राम नाम जप केल्यार ते विष्णू सहस्रनाम मेळ तितले पुण्य तुमकां मेळटा. आता सहस्र कशी जाता हे पयलीं आमकां कळका न्ही. थंय सांगले राम रामेती म्हळ्यार सहस्रनामाक तत्तुल जाता. बट फाल्यां कोणे तरी अन्न कशी जाता म्हणून विचारले तुम्ही तांचो बरयल्या तर कोण सांगले म्हळ्यार हाका काही कळना म्हणून सांगता पूत. हाका कसं नाही कळना तो सांग हांव सांगता हांव सांग न्हू ताण सांग. किंतु कशी आस की म्हळ्यार संख्याशास्त्र राम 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 3 राम तुम्ही हे केल्यार य आणि र य 1 र 2. सो राम म्हणतू राम बरेया ते राम र वैरी 2 घाला आणि म केन्नाही पळया पंचम अक्षर ते तुम्ही हे करताना प फ ब ब म ते 5th प फ ब भ म ते 5. रा वैर 2 घाला मकारा वैरी 5 घाला. 2 × 5 कितले जाले 10 जाले. 1 रामाक 10 2nd रामाक 10 10 × 10 100 जाले. कडे 100 × अनेक रामाक 10 केले किती झाले सहस्र झाले. तातून म्हालगड्यान सांगले की एक पंत राम नाम जप केलं म्हळ्यार एक विष्णू सहस्रनामाक तत्तुल्य म्हणून सांगितलं आसा. म्हळ्यार म्हालगड्यांक ही गोतच पळय खंय संख्या सांगनाशीची 1000 म्हणून दाखयले. सो इतले काम गेले म्हालगड्यांक रामनामा बद्दल एक विश्वासू एक प्रीती आशिल्ले. आता मस्त लोकांक दिसता की आमकां कसं नाज्यान फायदा म्हणून. केलो लोकांक दिसता की रामनाम जप केले निमित्तान आमकां बरें जालें. केलो लोकांक दिसता आसा आनीक जप करता आसा आनीक बरें जाता ना. मस्त लोकांक आसा एक लोकांक फल मेळ्ळें आनीक लोकांक 6 म्हयने जाले मारे आनीक कसं नाही चेंज दिसता ना मागेल जिवनांत तूं पयशे येवचे आनीक येता ना. सो मस्त लोकांक अनेक लोकांक आयले अनेक लोकांक 4 काम एक्स्ट्रा मेळ्ळे ते हे रामनाम जप केले निमित्तान म्हणून तो लेखील आसा. अनेक लोक करता आसा बट येता ना. सो ते थोडे आलोचन केले थोडे चूक आसा. पण आम्ही आमगेल्या म्हालगड्यान कसं सांगले की म्हळ्यार कर्म करच्याक मात्र सांगले. कर्म म्हळ्यार बरे कर्म कसन ताज्यान मेळटा मेळना हे आमकां सांगिल्लें ना. ताजे बद्दल आलोचन करचें आमकां सांगिल्लें ना. दिवसा संध्या वंदन करका म्हणून सांगलें ते आमगेले कर्म. नित्य आन्निक कर्म आमी करता आसाची. नित्य देव पूज करता हे आमगेले कर्म. नित्य भजन करता हे आमगेले कर्म. आज हांव 2 तास आज फाल्याक एग्जाम आसा दिवसा हांव 1 तास करता आशिल्लो आनी 1 तास करता एग्जामा चड मार्क्स मेळटा. हे फला अपेक्षा करून करचे तसले अनेक कर्म हे विंगड विंगड त्या संदर्भात तुमगेले कर्म चेंज जाता वता. किंतु आमकां कसन सांगेल म्हळ्यार निस्वार्थ कर्म करता. आमगेले प्रतिनित्याचे आमी कर्म कसन आसा आमी करत उरता. आता मी तुमकां कसन सांगलें राम नाम जप करचेक हे तुमगेले प्रतिनित्याचे एक धर्म जाले तुमगेले कर्म जाले. आता हाजेन तुमकां फल मेळ्ळें म्हणून आमी हे अपेक्षा करनाची. कित्याक की म्हळ्यार केलो पंता तुमगेले पूर्व जन्माचे कर्मान तुमकां आतां कसके एक फल मेळता आसा. हेची कर्मान म्हणून आमी सांगचें जायना. मे बी ताजेन जालेले उरताले तेही सांगचें जायना. कित्याक म्हळ्यार मनुश्याले पूर्व जन्माचे वैकेच कर्म आसा आणि आत्त वैके तुम्ही कसं करता ताजे वैकेची उठूची एक लिंकड आसा. आता केलो लोकांक कोणाक आतां आनीक फल मेळना तांकां मुखार खंयचे ना जे खंयचे तरी एक संदर्भारी एक तुक तरी जाताले ना जाल्यार तुगेले चरडा तरी जाताले ना तागेले चरडा तरी खंयचे ना जे खंयचे तरी एक दिवसू तुका ते राम नाम जप केले फल तुका मेळटाचीच. किंतु अशी लेख नाकाची की हांव आनीक राम नाम जप करता आसा म्हाका आनीकची फल मेळना ते तुमी लेख नाका. तुमी बरे कर्म केले न्ही हेचीच एक पुरो. ताजे फल केन्ना दिवका ते देवाचेर सोडा म्हळ्यार
आता स्वाम सांगलाय कस की पूर्वजन्माच कर्म के स्वाम्यानाथ जप सांगलाय आम्ही उठू तशी लेकून बशिले आता आणि कस की स्वाम्यान सांगलाय कित्याक आम्ही सांगता म्हळ्यार आम्ही संन्यासाश्रम घेतले आम्ही 2017 संन्यासाश्रम घेतले 2014 आम्ही मठ हाकायले 1995 आम्ही जन्म घेतले 1995 तुलेना 2014 पर्यंत कितले आमकां 18 ते 19 वर्ष आम्ही कसन कर्म केले 18 वर्षांतू पहिले 10 वर्ष आम्ही हांगा थंय भोंवची फिरची की हे की ते की अकर की 10 वर्षार मुंज जाले तदनंतर एक 4-5 वर्ष ना एक 7-8 वर्ष आम्ही संध्यावंदन केले ना एक देवापूजा लास्ट एक 2 वर्ष असताना देवापूजा आरंभ केले एकादशी एक व्रत आरंभ केले इतले केल्ला आमकां डायरेक्ट संन्यास योग मेळवे तशेंच हांव ताजेकिंता चड मेळ्ळ्या म्हाका आनीक ताजेकिंता व्हड योग मेळका आशिल्ले सो खंयच्या आदारार आमकां मेळ्ळें खंयची एक पूर्व जन्माच खंयची एक आशिल्ले हे जन्मांत आमकां ते योग मेळ्ळो आसा परतू हे जन्मांत हांव कस की तेही संध्यावंदन करतना तेही संपूर्ण केले वे एक दिवस 108 गायत्री मंत्र एक दिवस 10 गायत्री मंत्र असं डिफरन्स जावन घेवन एक दिवस केलना एक दिवस करचे एक दिवस धांवचे एक दिवस हे करचे सो इतल्यानी आमी आमगेल कर्मांत अशी अशुद्धी आनी उरता ताजे बलानच आमकां हे योग मेळ्ळा म्हूण सांगित वे सांगचेक आमकां कठीण दिसता की इतले केला जन्माक संन्यास योग मेळ्ळे ना स्वामेले एक शिष्य जावचे योग मेळ्ळा रामदेवाल पूज करचे योग मेळ्ळा म्हणून आमी सांगचे हे कितले पर्यंत हे जाता आमकां गोतना तेतून आमी सांगले खंयची एक पूर्व जन्माची खंयची एक सुकृत की हे जन्मान तूं देवान आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामेले शिष्य जावन गेनू रामदेवाले पूज करतसर एक आमकां योग्यता मेळून गेनू 50 वर्षाक आमी पीठाधिपती जावन बशिले हे खंयची एक पूर्व जन्माचे कर्म आनी ताजे बलान आज आमी हांगा घेवन पाविल्ले आसात आता पळय तेन्ना केन्ना केल्ले उरताल कर्म फल आज आमकां मेळत आसा हे जन्मांत मेळत आसा तेचकून आमी तुमकां सांगिल्ले की कर्म मात्र आमी कराची आता हे जन्मांत केलेले तसं राम नामा जपाचे बहुशा हेची जन्मांत आमकां मेळटाले ना जाल्यार एक तुमगेले चरडाक मेळटाले ना एक तुमगेल्या कुटुंबाक खंयचेय ना जे खंयचेय तरी तुमकां रामदेव केन्ना तरी पावसून दिता म्हणले एक विश्वास मात्र आमी हे संदर्भार सांगचेक जाता तो केन्नाही ची दवर घेना तुमगेले फल वापस तुमकां मेळचे तशी करता म्हणल्यार आमकां एक धैर्य आसा आता हाजी फल कशी की म्हळ्यार राम नाम जप केले कशी म्हळ्यार त्याची रामरक्षांत सांगिल्लें आसा भर्जनम भव बीजानाम अर्जनम सुख संपदाम तर्जने यमदूतानाम आमी जाल्यार राम नाम ना जाल्यार हे रामरक्षाचे न्ही राम मंत्राचे आमी जर उच्चारण केल्यार ना जाल्यार ताजे घोश केले म्हळ्यार भर्जनय जाता ना जाल्यार तर्जन वैके जाता ते न्हयशीच आमकां अर्जन वैके जाता तिनूय जाता खाली गर्जन मात्र करता आनी कालच्या दिवसाक तुमगेले गर्जन आमी आयकल्ले काल रात्री 438 लोक एकपंत राम नाम जप करताना आमकां दिसले एकदा स्ट्रक्चरल इंजिनियरिंग आपूण एकदा पळोवका उरताले म्हणून कित्याक म्हळ्यार तुमगेले गर्जन इतले आशिल्ले की म्हळ्यार तितले कंपन तुम्ही त्या कालच्या दिवसाक तुम्ही केल्लो आसा आयच्या दिवसाक वैकेची पळोवका कितले संख्या जाता गोतना किंतु लोक येता म्हणून आमकां विश्वास आसा सो त्यातून एक राम देवाले एक गर्जन केल्यार आमकां भव बिजा तुल्यान भर्जन जाता भर्जन म्हळ्यार उट्टू लासून वता त्यातून आमकां सांगतना हे संसार सागर म्हणून घेवन आमी सांगताच हे संसार सागरांतल्यान आमी भायर येवका जाल्यार ते राम नामाले आमी गर्जन करता म्हणून सांगिल्लें आसा ते न्हयशीची सुख संपदा अर्जनम सुख संपत्ती हा जुट्टूची प्राप्ती जावका जाल्यार तेन्ना वैकेची राम नामाला गर्जन करता तेन्ना उट्टूची अर्जन उट्टूच आमकां प्राप्त जाता यमदूत तर्जन यमदूतान आमकां आपूण व्हरचें न्हय यमदूतान आपूण व्हेल्यार तागेले दोनी कॅटेगरी एक स्वर्गलोक एक नरक लोक हे 2 कॅटेगरींत घालचो तो किंतु स्वर्ग नरकांत गेले नंतर वापस मनुष्य जन्मानी येता ते परमनंट न्ही स्वर्गलोक ना जे नरक हे परमनंट न्ही हे टेम्पररी तू कसन बरे कर्म केले ताच्यान तुका
स्वर्गही दाखयता, कुकर्म केलं म्हळ्यारी नरक वैके दाखयता. ह्या उठूची भोग जाल्या नंतर वापस तो खंयचे तरी एक जीव घेऊन गेलो तो जन्म येता. मनुष्य वैके येता ना खंयचे एक जीव जंतू प्राणी पशु पक्षी खंयचेही एक जीव जंतूंत येऊन गेलो वापस तो जन्म घेता. किंतु यमदूत या नाशीची विष्णुदूत आयलं म्हळ्यारी डायरेक्ट तो आमकां वैकुंठ लोकांक घेऊन वता. आणि कोण वैकुंठ लोकांक वता ताका वापस हे म्हळ्यार पुनः ताका जन्म ना, संतुलन तो मुक्ती मेळता. तातून आमकां विष्णुदूतान येवन घेवन आमकां रक्षण करता. यमदूत हाडलं म्हळ्यार ह्या दोन कॅटेगरीन तो घालता तो आमकां. आता कोण जावका, यमदूत जावका की विष्णू? तशें असल्यार राम नाम जप चड करता. आता 25 असेल आणि चड करनाच्या तितले दवरतात. सो आमी तयार सांगिले कडेरी तुमगेले हे पळयताना आनी चड जाले. सो आनी आमी चड हे करनाची. कितलेय करा तुम्ही बरे रितीर करा. उच्चारणान तू खंयचे रितीर कमीपण या नाशी पळया. राम नाम जप थोडे कराची बट भक्तीन कराची. कोणालाय दाखोवच कितेरी ना आमगेल हाची कितेर करनाकाची. तुमगेले उद्धारा कितेर तुम्ही करा, तुमगेल कुटुंबा कितेर तुम्ही करा, रामाल प्रीती कितेर करा. बाकी खंयचेही हक्का तुम्ही राम नाम जप करता खाली रामाल अनुग्रह रामाल प्रीती पात्र जावच कितेरी तुम्ही राम नाम जप करा. बाकी तो उठूची कोरंगेन दिता. राम नाम जप एक जपाच कितलेक महत्व सांबाळ कितेरी एक सानाची एक कथ तुम सांगच्याक इच्छा पावता आमी. हाज्या पयलेही सांगले आमी किंतु परतून सांगता जाल्यार एक नास्तिक म्हळ्यार नास्तिक ताका देव धर्म काय लागना ताका. तो नास्तिक खंयची एकलेले संताल प्रवचना गेलो. तो रामायण सांगता. रामायण उठू सांगून जाल्या नंतर थोडे काल राम नाम जप तांगे कडच्यान सांगू सुचे. सो अशी उठू जाल्या नंतर राम नाम जप जाले कड आईल उठ्ठू लोकांक तो खाण जेवण कोणे गरीब असल्यार तांकां वस्त्र दिवचे की कशेंय तरी तांकां सहाय्य हस्त ताणें करचें आशिल्लें. कडें हाणें विचारलें की हे उठ्ठू लोकांक मेळतवे म्हणून. बाय उठ्ठू लोकांक हांव दिता मागीर हांव यथानुशक्ती हांव दान करता. उठ्ठू लोकांक कितलो जाता तितलो हांव भोजन प्रसाद घालता म्हण. कडेरी विचारलें ताणें की तुगेल रामू म्हळ्यार तो नास्तिक न्ही तुगेल रामू म्हणून तो संबोधन करता आशिल्लो. कडेरी खाली कशेंय जॉब करनाशी कशेंय काम करना जाल्यार असल्यार वैकेची तांकां वैकेची तुगेल रामू जेवण घालतवे म्हणून विचारता. हो घालता. खंयचे रान्ना वचून बसले रे थंय वैके घालतवे म्हणून विचारले. हो थंय वैके घालता म्हणून सांगला कोणे ते प्रवचनकारान. जायता तर टेस्ट करका म्हणून बुद्धी आयल्या. नास्तिक न्ही हांवें सांगिल्लें वाक्य सत्य की ना म्हळ्यार कितें टेस्ट करका म्हळ्यार कितें खंयची एक रान्ना वता सांजेर खंयची एक रान्नान तूं गेलतना कडेर सांजे वेळ जाले रात्री जाले कडेरी झाड्डार वचून घेवन बसता. झाड्डार बशिल्ले नंतर त्या दिवस रात्री ताका खाण मेळना. पोट्टा भुगीन वलवडता आसा. खंय तरी पोट्टा म्हळ्यार पोट्टा पडता की म्हणून ताणें प्रयत्न केला. ताणें काही प्रयत्न केला वयर बसला. दुसरे दिवस दनपारा त्या रान्ना वाटे तुलेन एक रायाले अधिकारी वर्ग थंय तुलेन पास जायत आशिल्ले. तशी पास जायत आशिल्लतना हे झाडाचे लागीं आयिल्लतना तांकां दिसलें की थोडे वेळ विश्रांती करून घेवन कशेंय तरी एक पोट्टाक भूक लागले कशेंय खावन घेवन वचया म्हणून तांणी लागले. रायाल अधिकारी म्हळ्यार तांगेले बरेची रुपये ताट हाजेर आनी उठूची तांणी बांदून घेवन हाडले. बुत्ती म्हणटा पळय सो तशी बांदून घेवन हाडले. ते झाडा तुगू बसले आनी रुपये ताट बरबरे पकवान बरबरे आशिल्ले. हाण पळयले किंतु तो गेलो ना. तागेले मनाक अशें की म्हळ्यार रामू मागेल तोंडा हान घालता की म्हणून तागेले तो गेलो ना. आनी उठू हे करून घेवन रेडी करून घेवन खावच्याक वता आशिल्ले म्हणटनाची एक वागाले आवाज आयकले ना एक सिंहाले आवाज गर्जन आयकले. आता हानी हांग खायत बसले म्हळ्यार शिव हांक खाता. तातूंत हानी कशें केलें प्राण वांचूका म्हळ्यार कितें रे
आणि कसं केले आशिले आयदन रांदप हे त्या उठू सोडून घेऊन घोड्यार बसून घेऊन त्यांनी धावून गेले कित्यामुळे खंय तरी हे एक वाघान जर आमचेर अटॅक केले ना सिंहान जर आमचेर आंगार उडलं म्हळ्यार कडेरी थालय ना रांदय ना काही ना त्यातून त्यांनी कसं केलंय हांगतल्यान पलायन केलंय पलायन करत असताना ते सिंहान गर्जन केलं मात्र किंतु तो थंय आयला ताण तागेले डायव्हर्शन तो वाट चेंज करून गेलो हे दिकान हानी गेले एक सायडान सिंह वैके गेले किंतु आयदन रांदप आणि क थंय आसला हो सकल येवन गेन रांदप खालना तागेले मनाक सांग डायरेक्ट येवका आज डायरेक्ट तोंडा पडका अशी तागेले विचार आशिल्लो हांव जावन खायना अशी इतले तरेचे तागेले नास्तीक तागेले आशिल्ले जायत थोडे वेळान जाले नंतर सांजे टायम येवचे चाल जाले हे चोर आनी करताले वाट तांकां रानांतले ना वाट चोरी आनी करताले लोकांक चोरी करताले एक 4-5 लोक त्या वाटेरी वचत आशिल्तना त्याची वाटेरी हांक हे रुपयाचे आयदन खाण हे ते उठू दिसले तांकां वयके पडटा भूक लागले तांकां वयके पडटा आमी उठूचे हे खावे बरे सूख रायाले अधिकाराले आशिल्ले तसले रांदप आनी कसं बरे आशिल्ले खावचे वचका म्हणटना तांकां एक आश्चर्य जालें असले रान्नांत तूं भांगरा थाली आनी हांगा असल रांदप जावचे शक्य आसवे म्हण तांकां आश्चर्य दिसलें कित्याक की म्हळ्यार रान्नांत तूं रुपये ताट आनी कशी मेळचे जाता तांकां कसकी संशय येवन गेलो कोणकी एकलो व्यक्ती हांगा आसा तान कसकी हांव तूं विश घाल उरताले म्हणून तांकां अनुमान आयलो तंतू तशी अनुमान आयली तर आतां आमी खावचेक जायना हे रुपये ताट आनी हांगास म्हळ्यार व्यक्ती वयके हांगा आसा म्हणून ताणें आलोचन करून ते चारी चोर कोणे व्यक्ती हांगा लागीं आस की कितें म्हणून पळोवचे कितें तरी सोदत बसले सोदत आसतना कोणें दिशिल्लें लास्ट वयर पळयतना हो एकलो दिसले झाडार बशिल्ले न्ही हो हक्क दिसले हाका सांगले सकल यो सकल हांव येना म्हणून सांगले हांव सकल येना हांक विश आसा म्हणून भंय आतां हो व्यक्ती वयके मेळ्ळे नंतर कन्फर्म जालें हांत विश आसा म्हणून आमी खावका जाल्यार री आतां कोण खावका पयले हे व्यक्तीन खावका हे व्यक्तीन सांगला हांव खायना म्हणून तूं खायना जाल्यार कसं आमी तुका तोंडात तुरकीता म्हणून गे न्हू हाका सकल आपूण गे न्हू हागे तोंडान तुरकून हाका त्या दिवसात जेवण ताका घालें उठू जाले नंतर हो काय मेलना कडेरी सांगले कसं नाही कितें खालना हे पळय मागेल आयदन नाही हांव हाडील रांदप नाही कोणकी रायाल अधिकारी सिंहाला आवाज आयकून ताण हांग सोडून घेवन हांव गेलो हांव एक नास्तीक राम म्हाका तोंडांत खाण घायला म्हूण लेखले किंतु रामान खंयचे रितीन मागेल तोंडांत ताण खाण घावेसिले असल एक रामाले एक दिव्य प्रभाव म्हाका आज कळचेक मेळ्ळें आनी तो नास्तीक आशिल्लो तो आस्तीक जालो म्हळ्यार मनुष्य तागेल जिवनांत जो पर्यंत तागेल अनुभव येना तो पर्यंत मनुष्य पळय तेन्ना पर्यंत तो बदल घेना आतां ही राम नाम जपाचे कशी की म्हळ्यार आतां फाल्लेक 18 ऑक्टोबर 2025 जाले नंतर तुम्ही जर राम नाम जप सोडले एक वारा नंतर कसने तरी तुमकां नेगेटिव्ह जालें म्हळ्यार हे राम नाम जप सोडिल्ले निमित्तान जाल्ले म्हणटात कित्याक म्हळ्यार आमगेली सायकोलॉजी तशी कळटा मरे इतलें पंत कसने जालें नाशिल्लें हांव 18 तारीखा नंतर केन्ना राम नाम जप सोडले ताज नंतर अशी जालें मुरे म्हणून आनी वापस तो चाल करता आतां हांव सोडना मरे या म्हणून कित्याक ताका ते एक सायकोलॉजी तागेले माथ्यांत बसले राम नाम जप सोडले म्हाका वायट जाता म्हणून सो अशी चेडवांक केन्नाही सान आसतना हेची सायकोलॉजी घेवन घेवन आवसू खेळता केन्नाही पळया आमकां गोत आसा सान आसतना सूर्यग्रहण आनी येता सांजेर 5 गंटेक सूर्यग्रहण येवचें ताजेची सकाळी 11 गंटेक 10 गंटेक थंय तुलें कसने खावचें जायना वेद आरंभ जाले नंतर कसने खावचें जायना एक 12 तास एक नाजाल्यार 9 तास कसने खावचें जायना कितें खावचें जायना म्हळ्यार की सूर्यग्रहणांत तूं मलमूत्र विसर्जन करचें हें निषेध सूर्यग्रहण केन्ना लागता तेन्ना मलमूत्र विसर्जन करचें न्हय
त्या निमित्तानं वेद 10 तास पहिले हे केलं म्हळ्यार तुम्ही खाली लुटू 4 तासा भितर जिरवण जाता. कोणालेची मोशन कसं नाही आशिल्लें असल्यार लघु दीर्घ शंका ह्या उठूची सूर्यग्रहण लागचे किंता पहिलेची हे क्लियर जाता. आणि सूर्यग्रहणांतू तुमगेल खंयचे रितीर अपराध जायना म्हणले उद्देशानं त्यांनी वेद हे केले. तुम्ही हरशी लेख नाका जावका म्हणून उपवास उरचे कितें हे केले अशी नाही. सूर्यग्रहणांत केलो एक नियम असा. त्या नियमाक मलमूत्र तुम्ही कंट्रोल करचेक जायना. सूर्यग्रहण जायचा अयो ग्रहण जावं रे म्हणून राबचे जातवे तुम्ही आयथन तुम्ही वचका पडता. ताजे किंता खाण राबोवचे जाता. तुम्ही जर 8 तास गॅप दवरल म्हळ्यार खाण राबोवचे जाता. कसं नाही खायना शुरू. बट म्हालगड्याने अशी लोकांक तांकां सांगेता चेडवांक कशी सांगेता. एक 10 वर्षाचें चेडो आसा 12 वर्षाचें चेडो आसा ऍपल म्हळ्यार खाल्लो ताणें तो धुव वयकना. ताका धुवन खा म्हळ्यार वेक तो धुवन खायना डायरेक्ट खाता. तसल व्यक्तीक 8 तास खायनाका म्हणून कशी सांगचे जाता. किंतु तागेले एक सायकोलॉजी घाल म्हळें ताका एक सांगलें हे पळय आज सूर्यग्रहण 8 तास कसं नाही 11 घंट्यानंतर कसं नाही खायना अशी उरका. 11 घंट्यानंतर कसं नाही तरी तू खाल्लं म्हळ्यार अंगविकल जाल चरडाक दाखयतावस. अर्थात ती कसन पॅटर्न सांगता की म्हळ्यार 11 नंतर तू कसं नाही खाल्लं म्हळ्यार फायच्या दिवसाक तू अशी जाता. कडेर तो ऍपल खाताना तोंडा लागी घेऊन वता किंतु पहिले ताका कडे त्या उडगास येता. हो अंगविकल जाता पाय उठो हे जाता हात उठो हे जाता. औसुक फाल्स सांगता म्हणून हे न्ही. औसुक ते चल्लो ते कर्म करना शिवरका म्हणले एक उद्देशानं ते चल्लेले सायकोलॉजी वटू खेळता. चेल्ल्याक ऍपल खायना रे सूर्यग्रहण म्हळ्यार ताका कळना. किंतु ताका प्रॅक्टिकली जावन घेवन अशी सांगले की पळय अशी जाता तू आज ऍपल खाल म्हळ्यार फाल्यां अशी ट्रान्सफॉर्म जाता म्हणून एक चरडाल फोटो दाखयलो म्हळ्यार कुठे ना तेन्ना ताका कळता हो हे खाल्ल्यार अशी जाता. हे पूर्वाश्रमांत आमकां जाल्लो आसा अनुभव त्यातून आमी सांगचे म्हळ्यार अशी एक आवसू आपल्या चरडाक एक वाईट कर्म करनाशी उरची कितरी कशी एक ती खेळता म्हणून तुम्ही सांगता. ती फालतू लोकां म्हणून नाही. ती करचे कारण कसं की म्हळ्यार असल एक कर्म जायनाशी उरका चरडाल हंतुले म्हण कितें हे कर. तशीच हे राम नाम जप केलो लोकांक दिसता एक दिवस सोडल्यार मागीर जिवनांत कसं नाही तरी हे जात की कितें ताजे निमित्तान व्यापार कमी जाले की कितें ताजे निमित्तान अशी जाले की कितें म्हळ्यार अशें एक विचार मनांत येवचे चाल जाता. आणि तेन्ना ते अनुभव आयले नंतरच पळय तो केन्नाही राम नाम जप सोडचक तो ताका धैर्य ना. म्हळ्यार एक दिवस आज वयके पळया खंयचेही व्यक्ती खंय उरतो बेंगळूर उरो अमेरिका उरो खंयचेय उरो व्हड पर्व कालाचेर तो देवस्थाना येवन तागेले सेव अर्पण करता. कितें की म्हळ्यार ताका भय 11 वर्साक हांवें रथोत्सवाक पाविल्ना 11 वर्स हांव वनभोजनाक पाविल्ना. म्हालगड्यान एक सांगिल्लें तू खंय उर मारया वनभोजना येवन घेवन तू एक सेव हे कर का म्हणून सांगिल्लास पळय ते एक सायकोलॉजी मनांत आशिल्ला जेन्ना अमेरिका आसल्यार वयके येवन घेनच पळय तागेले सेव करून घेवन तो वता. सो अशी मनुष्याल्या जिवनांत सायकोलॉजी वटू खेळ्ळें म्हळ्यार मनुष्य हे करता. आमगेला मार्केटिंग स्ट्रॅटेजी उठू त्याची न्ही 100 रुपये म्हळ्यार चड 99 रुपये म्हळ्यार कमी. त्यात कोण घालता का जाणा 99 रुपये 100 रुपये म्हळ्यार कसं चड जाता 1 रुपया डिफरन्स. किंतु ते 3 फिगर येता देखून 99 म्हळ्यार हे कमी मुरे म्हणून हे पळय तांकां गोत आसा. मार्केटिंग करता लोकांकय गोत आसा की अशी केलें म्हळ्यार आमगेले पदार्थ कसे आसा ते आमी हे करचे जाता म्हणून. सो आमी अशी चेडवांक तातूंत सान आसतना चेडवांक अशी आमी तयार केलें म्हळ्यार तेन्ना मात्र ते चेडवां आमकां आयकुचेक जाता. आतां आमकां गोत आसा सूर्यग्रहण कशें न्हय कितें कशें न्हय. बट त्या एक वयोमानाचेर आमी तशें पालन केल्यार तो मनुष्य मुखार वयके तेची सेम पॅटर्न फॉलो करत वता. हे आज सूर्यग्रहण लास्ट टायम हांव सांगिल्लें म्हाका अशी जाता तो तागेले चरडा सांगता. सो अशी ते एक परंपरा वाडत वता. अंतू हे एक राम नाम जपा निमित्तान आमकां मंगळुराक येवचेक अवकाश मेळ्ळे. मंगलराम केंद्राक येवचेक अवकाश मेळ्ळे. आतां वापस मुक्कावील फंक्शन पर्यंत आमकां दिवचेक कठीण आसा. कितें म्हळ्यार आतां रामनवमी येता रामनवमी पर्यंत ते जाले तदनंतर चातुर्मास आयले. चातुर्मास आयले पण डायरेक्ट फंक्शन येता.
सो वापस आनी मंगळूरांक कॅम्प फंक्शन पर्यंत आमकां दिवच्याक जायना. फंक्शना नंतरच आमी तेन्ना पळोवका तेन्ना आनी खंयचे जप आमकां वगत ना भियाना हरशी सांगले. किंतु एक हे संदर्भार आमी कसन सांगचे इच्छ पावता की म्हळ्यार जप चालत आसा आनी तुमगेल्यान तूं 6 म्हयन्या भितरी लागी लागी 220 दिवस म्हळ्यार 6 महिने 40 दिवस लागी लागी 7 महिने 7 म्हयन्या भितरी तुमगेले 12 कोटी जाल्लो आसा. आनी कितले उरले 220 दिवस जाले आमकां आनीक 550 दिवस म्हळ्यार 330 दिवस उरले. 220 दिवसाक 12 जाता म्हळ्यार आनी 2 फेजांतूच तुमगेले 25 जावका त्या लेखान गेले. किंतु नाका आराम करा बरे रितीर करा. हाजे किंत चड जाताले हे आमकां विश्वास आसा. किंतु उच्चारणेन तूं खंयचे रितीर न्यूनता ह्या नाशी तुमी हे जप करका. आयचे हे संदर्भार आमी इतले हे करताची की जप जाले नंतर तुम्ही सर्वही मंगळूर पेंटेचे सर्वही जनान आमगेल पर्तगाळी मठाचे कार्यक्रमांतू तुम्ही विशेष जावन घेनू सहभाग घेवन घेनू थंय वयके तुम्ही सहकार करका. हेचीची ओपनली हेचीची सभेंतूची आमगेल पर्तगाळी मठातर्फेन हे आमंत्रण म्हणून घेवन तुम्ही सर्व लोकांना स्वीकारका. कित्याक म्हळ्यार आमी वापस आमगेल मुक्काम हांग ना. त्या निमित्तान आयच्या दिवसाकची 330 दिवसा पयले ना 1 वर्षा पयलेची आमी म्हळ्यार नोव्हेंबर 27 तुलेन आमगेल कार्यक्रम आरंभ जाता. सो 1 वर्षा पयलेची आमी आमंत्रण म्हणून तुम्ही लेक्चर हाडना आनी तदनंतर तुम्ही सर्व लोकांक थंय येवन जपाचे अंतू तुम्ही सहभाग जाले. आमगेल होम कसन जाता नाजाल्यार यज्ञ कसन जाता ते यज्ञांत वयकेची तुम्ही सहभाग जावन घेनू संपूर्ण फलची तुम्ही घेवची तशी जावका म्हणून आमगेले अभिप्राय. त्या निमित्तान तेन्ना तुम्ही सर्व लोकांनी येवका म्हणून ह्या संदर्भार आमी सांगताची. त्यानेशी आयच्या दिवसाक आमी फायच्या दिवसाक प्रयाण घेता आशिल्ल्या निमित्तान आयच्या दिवसाक सभा कार्यक्रमांतू सर्व लोकांक प्रितीपूर्वक जावन हृदयपूर्वक जावन स्वागत केले बद्दल आमी संतोष व्यक्त करताची. देव सगळ्यांक बरें घडोवो. तुम्ही करता आसलेल्या उद्योग व्यवसायांतू आमगेल्या मंगळूर शाखा मठांतू तशीच मंगळूर पेंटेंतू तशीच हांगाचे वैदिक वर्ग प्रतिनित्य हांगा रामनाम जप करच्याक तांणी सहकार करता आसाची. रामनाम जापक तांणी वैकेची सहकार करता आसाची. सर्वही लोकांक तांगेले वैयक्तीक जिवनांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदत रो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु. वीर व्यंकटेशा वेदव्यासा पद्मांधवानाथ रक्षका गोविंदा. योगी वर्या योगी वर्या योगी वर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या. सज्जन सखा वीर विठ्ठलना भजका. सज्जन सखा वीर विठ्ठलना भजका. दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका. दुर्जन वैरी कोणाक रामनाम जप करच्यासकी तांणी बैसून वचका. कोणाकची तांगेले टायमाचे अडचणी आस म्हणून जाल्यार तांणी मुखार सुवेत स्वाम्याक प्रणाम करून घेवन मुखार सुवेत. कोणाक वत्तड आसले रे टायमाचे. भक्त पोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या. कोणी वत्तल आसले रे तो स्वीट कलेक्ट करून वचका. बाकी बरलेल्यान हांगाच बैसून घेवन रामनाम स्वाम्याल ओट्ट करचे एक भाग्य मेळना आमकां. त्याचे उपयोग करून घेवका म्हणून सांगून मागून घेताचे. स्वाम्यान एक सांगिल्लें आसा कालचे गर्जन एक बिल्डिंग हाल्ला म्हणून सांगून स्ट्रक्चरल इंजिनियर येवन आजी बसला. कितले गर्जन करायचे आजी कितले गर्जन करयता आजी.
स्वाम्याला परमिशन मागता हांव गर्जन करच्याक. सभे एक चंदाई आसका सभे चंदाई मेंटेन करता आम्ही. हांगा आसतना बैसून घेवचेंचे एक धर्म आमगेलो. अगत्यशील मात्र परगांवा वतल मात्र मुखार सुका. बाकी जनांना हांगा आसका आणि 9 गंटा सेशन वर्केनास आमगेले स्वाम्याल उपस्थिती रे. आयच्या दिवसाक आमगेले 13 कोटी कोरका म्हणून संकल्प. आज सकाळी पुढे आयची इव्हेंट गुरु काणिके रामनाम म्हणून सांगला. केलो जनांक खंयच्या घालून दिवचे म्हणून सांगून गेला. रामनाम खंयच्या ज्वेलरीचे अर्पण करीत. तशी गुरु काणिके रुपारी आजी स्वाम्याक अर्पण आम्ही रामनामच करेत म्हणून सांगितलं असं. सो तुम्ही सकड जणांना हांगा बैसून घेवन रामनामाच स्वाम्यान सांगेल म्हणजे गर्जन करून घेऊन दाखव का आजी स्वाम्याक वापास. आम्ही सकड स्वाम्याल शिष्यवृंदान गुरु मुखारी कशी आम्ही करताच म्हणून सांगून गुरुन आमकां पास करचे आसा. कालच्या दिवसा परीक्षेंत आम्ही पास जाले ते आयच्या दिवसा परीक्षेंत कशी पास जाताच म्हणून सांगून गुरुल मुखार दाखवून दिवं का. विद्याधिराज तीर्थाना करकंज समुद्भवम् विद्याधिराज तीर्थाना करकंज समुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये. विक्रमाय महा वामनाय महा श्रीधराय महा ऋषिकेशाय महा पद्मनाभाय महा दामोदराय महा कृष्णाय महा वासुदेवाय महा प्रद्युम्नाय महा निरुद्धाय महा पुरुषोत्तमाय महा अधोक्षजाय महा नारदेवाय महा अच्युताय महा जनार्दनाय महा उपेन्द्राय महा हरे महा श्री हरे कृष्णाय महा पुनराजमन महा केशवाय स्वाहा नारायणाय स्वाहा माधवाय स्वाहा गोविंदाय महा विष्णवे महा मधुसूदनाय महा त्रिविक्रमाय महा वामनाय महा श्रीधराय महा ऋषिकेशाय महा पद्मनाभाय महा दामोदराय महा कृष्णाय महा वासुदेवाय महा प्रद्युम्नाय महा निरुद्धाय महा पुरुषोत्तमाय महा अधोक्षजाय महा नारदेवाय महा अच्युताय महा जनार्दनाय महा उपेन्द्राय महा हरे महा श्री हरे कृष्णाय महा ओम प्रणमाना परमेश्वरमात्मा देवता देवी गायत्री छंदः द्रवीशाम प्राणायामे योगः. ओम भो ओम भुव ओम स्वा ओम महा ओम जना ओम तपा ओम सत्यमा भूर्भुवस्वरस्वरेण्यं भूर्भुवस्वदेवी धियो यो न प्रचोदयात् आपो ज्योतिर्गोम ब्रह्म भूर्भुवस्वरमा पूर्वोक्त कल्याण गुण परिपूर्ण क्षीराब्धिजाये श्री विष्णु प्रेरणिहाट वेत्यार्थमा वर्तमाने वाहर्के क्रोधिनाम तमुत्तरी दक्षिणायणे शरदृतु कार्तिक मास कृष्णपक्षे दृतो पंचम्या द्वादुक्तायां पंचम्या मध्यवादरा प्रथम्या दुक्तायां श्री विष्णु प्रेरणिहा श्री विष्णु प्रीत्यर्थमा संगा विश्वावसनाम संवत्सरे श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठस्य सार्ध पंचशतमानोत्सव
ಅಂಗತ್ವೇನ ಭಾರತೀರಮಣ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಅಂತರ್ಗತ ನಿರ್ದೋಷ ನಿರವಧಿಕ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯಾದಿ ಅನಂತ ಕಲ್ಯಾಣ ಗುಣಪರಿಪೂರ್ಣ ಸಮಸ್ತ ಜಗತ ಉತ್ಪತ್ತಿ ಸ್ಥಿತಿ ಲಯ ಕಾರಣೀಭೂತ ಮತ್ಸ್ಯಕೂರ್ಮಾದಿ ಅನಂತ ಅವತಾರಾತ್ಮಕ ಶ್ರೀ ಸೀತಾಪತಿ ರಾಮಚಂದ್ರ ಪ್ರೀತ್ಯರ್ಥಂ ತಥಾ ಸರ್ವೇಷಾಂ ಗೌಡಸಾರಸ್ವತ ಬ್ರಹ್ಮಬಂಧಾನಾಂ ಅನಂತ ಆನಂದ ನಿಧಾನಭೂತಸ್ಯ ಶ್ರೀ ಸೀತಾಪತಿ ರಾಮಚಂದ್ರಸ್ಯ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಕಾರಣೀಭೂತಾಂ ಅತ್ಯರ್ಥಾಂ ಭಕ್ತಿಂ ನಿಷ್ಪಾದಯಂತಿ ಭಗವತ ಅಪರೋಕ್ಷದರ್ಶನ ನಿಧಿಧ್ಯಾಸನ ಮನನ ಶ್ರವಣಾದೀನಿ ಸಂಪಾದಯಿತುಂ ಹರಿಸರ್ವೋತ್ತಮತ್ವಾದಿ ಜ್ಞಾನ ನಿರ್ನಿಮಿತ್ತ ನಿಶ್ಚಲ ಭಕ್ತಿ ವೈರಾಗ್ಯ ಸಂಪ್ರಾಪ್ತಯೇ ಅಭಯ ಸತ್ವ ಸಂಶುದ್ಧ್ಯಾದಿ ದೈವ ಸಂಪಾದಾಂಚ ಅವಾಪ್ತಯೇ ಕ್ಷುದ್ರಪಾತಕ ಉಪಪಾತಕ ಮಹಾಪಾತಕಾನಾಂ ನಿರಾಸಾರ್ಥಂ ಕಾಯಿಕ ವಾಚಿಕ ಮಾನಸಿಕ ಜ್ಞಾತ ಅಜ್ಞಾತ ದೋಷ ನಿರಸನದ್ವಾರ ಶರೀರ ಇಂದ್ರಿಯಾಂತಃ ಕರಣಾನಾಂ ಸಂಶೋಧನಾರ್ಥಂ ತಥಾ ಲೋಕಕಲ್ಯಾಣಾರ್ಥಂ ಸಂಕಲ್ಪಿತ ಸಾರ್ಧ ಪಂಚಶತಕೋಟಿ ತ್ರಯೋದಶಾಕ್ಷರ ಶ್ರೀರಾಮನಾಮ ತಾರಕ ಮಹಾಮಂತ್ರ ಜಪಹೋಮಾಭಿಧಾನಾಂಗಂ ಜಪಸಂಖ್ಯಾ ಪರಿಪೂರ್ತಯೇ ಆಬಾಲ ವೃದ್ಧ ಸ್ತ್ರೀ ಪುರುಷೈಃ ಸಹ ಅಂಶತಃ ಶ್ರೀರಾಮನಾಮ ತಾರಕ ಮಹಾಮಂತ್ರ ಜಪಂ ಅಹಂ ಕರಿಷ್ಯೆ ತದಂಗ ಆದೌ ನಿರ್ವಿಘ್ನತಾಸಿತ್ಯರ್ಥಂ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಸ್ಮರಣಂಚ ಕರಿಷ್ಯೆ ಶಂಖಚಕ್ರ ಗದಾ ಪದ್ಮ ಜಗನ್ನಾರಾಯಣಂ ಹರಿಮ ಆವಾಹಯಾಂ ವಿಘ್ನೇಶಂ ವಿಘ್ನಹರಂ ಪ್ರಭುಂ ರಾಮಂ ಲಕ್ಷ್ಮಣಪೂರ್ವಜಂ ರಘುವರಂ ಸೀತಾಪತಿಂ ಸುಂದರಂ ಕಾಕುತ್ಸ್ಥಂ ಕರುಣಾನವಂ ಗುಣನಿಧಿಂ ವಿಪ್ರಪ್ರಿಯಂ ಧಾರ್ಮಿಕಂ ರಾಜೇಂದ್ರಂ ಸತ್ಯಸಂಧಂ ದಶರಥತನಯಂ ಶ್ಯಾಮಲಂ ಶಾಂತಮೂರ್ತಿಂ ವಂದೇ ಲೋಕಾಭಿರಾಮಂ ರಘುಕುಲತಿಲಕಂ ರಾಘವಂ ರಾವಣಾರಿಂ ರಾಮಾಯ ರಾಮಭದ್ರಾಯ ರಾಮಚಂದ್ರಾಯ ವೀರತೆ ರಘುನಾಥಾಯ ನಾಥಾಯ ಸೀತಾಯಾಪತಯೇ ನಮಃ मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूतमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम
श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम स्मरणे
श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बालका सिंजाने क्षीर सिंधु निधरा जाविंधर जोगिने जाने शिशावर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपी चंदना जाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा घरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिदले भोजन सत्व धीर तो करा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कामुनी अपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरिश्चंद्र राजाची कीर्ती झाली त्रिभुवनी नवखंडाचे राज अर्पिले विश्वामित्र मुनी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम
राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाणि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ विद्याधिराज तीर्थाना करकंज समुद्भवम् विद्याधिराज तीर्थाना करकंजसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मङ्गलं मङ्गलं राम विठ्ठल मङ्गलं राम विठ्ठल मङ्गलं राम विठ्ठल मङ्गलम् श्रीवीर विठ्ठल रामचंद्राक गोकर्ण मठाचे उपास्य देवांत नारायण व्यास व्यंकटेशाक मंगल वासुदेव हयति वाक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम श्री हरि सर्वोत्तमाक मंगल नित्य मुक्त महालक्ष्मीक मंगल ब्रह्म वायु सरस्वतीक भारती गरुड शेष रुद्राधिकांत मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल सौपर्णी वारुणी गौरींत मंगल इंद्राक कामदेवाक मंगल मनु दक्ष बृहस्पतींक मंगल सूर्य चंद्र यम वरुणांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम
मंगल राहु केतु कुजादिकांत मंगल गंगेक बुध शनीक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम वायुरूपी पूर्ण प्रज्ञांक माध्व वैष्णवयति वर्यांक गोकर्ण मठाचे सर्व गुरु वर्यांक मंगल द्वारकानाथ तीर्थांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम विद्याधिराज स्वाम्यांक मंगल विद्याधीश गुरूंक गौड सारस्वत ब्रह्मवृंदांक सर्वांतर्यामी श्री रामचंद्राक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम योक्त मंगलम ताची निर्दोषु देवालय सेवकताची जो नित्य हरि गुरु भजन संताची ते सर्व सुखान मुक्ति पावताची मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम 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 राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम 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 राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल जय जय राम श्री राम जय राम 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 श्री राम जय राम जय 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 जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम स्मरणे मुनिजन तरले तारक मंत्र स्मरा
अमर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपी चंद राजा ने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा घरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिदले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कामुनी अपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरिश्चंद्र राजाची कीर्ती झाली त्रिभुवनी नवखंडाचे राज अर्पिले विश्वामित्र मुनी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आपण जातो वनवास काशी खंडवोचरा मुनी रोहिदास बाळक आणि तारामती राणी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम
के साथीला वशिष्ठ अमुचा गुरुदेव मिला काशी विश्वेश्वरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम स्मरणे मुनि जन तरले तारक मंत्र स्मरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम हरि नामाचा प्रताप पहा जागे नमीरा किला नाम स्मरणे करिता ध्रुव अडल पद पावला श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम उपमन्यु बालका सिंध्याने क्षीर सिंधु निधला जाविंदर जोगिने जाने शिशावर केला श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम गोपी चंद्रना जाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा खरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम वधिले बाळक धिधले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने जो नमन करता रघुवर श्रीराम का
नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्रीराम का पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मनतोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मनतोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामा नमन करता रघुवर श्रीराम का सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुत विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीराम नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्रीराम का श्रीराम का श्री
यतिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा नित्यमन भक्तजन उद्धारा नित्यमन भक्तजन उद्धारा हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा वायुजीवोत्तम हा प्रसादा वायुजीवोत्तम प्रसादा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा शमदमदया गुणपूर्णा राम विठ्ठल गुणगणसागरा राम विठ्ठला राम विठ्ठल गुणगणसागरा गुरुचरणी नित्यमागणी गुरुचराणि नित्यमागणी विष्णुदास धन्य गुरुभक्तिनि विष्णुदास धन्य गुरुभक्तिनि जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधीश यतिवरा
मठाधीश पर्तगाळि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ कमलनाथाले शिष्य द्वारकातीर्थ द्वारमठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश कांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी इंदिरा कांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाळि कुशामती नैके ते तीरांतु रघुरामचंद्रु श्री विठ्ठलु मठांतु पर्तगाळि कुशामती नैके ते तीरांतु रघुरामचंद्रु श्री विठ्ठलु मठांतु विद्याधिराजाले नित्य पूजने तु संत श्रीनिवासु सारस्वत उन्नतीन्तु जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाळि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश
जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा परमसत्त्वगुणसागरा नित्यमन भक्तजन उद्धारा नित्यमन भक्तजन उद्धारा हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा वायुजीवोत्तम हा प्रसादा वायुजीवोत्तम हा प्रसादा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा शमदमदया गुणपूर्णा शमदमदया गुणपूर्णा राम विठ्ठल गुणगणसागरा राम विठ्ठला मंगलम मङ्गलं मङ्गलं राम विठ्ठल मङ्गलं राम विठ्ठल मङ्गलं राम विठ्ठल मङ्गलम् श्रीवीर विठ्ठल रामचंद्राकर गोकर्ण मठाचे उपास्य देवांक नारायण व्यास व्यंकटेशाकर मंगल वासुदेव हयग्रीवाक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल श्री हरि सर्वोत्तमाक मंगल नित्यमुक्त महालक्ष्मीक मंगल ब्रह्म वायु सरस्वतीक भारती गरुड शेष रुद्राधिकांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल सौपर्णी वारुणी गौरींक मंगल इंद्राक कामदेवा
गणपतिंक मंगल सूर्य चंद्र यम वरुणांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठला मंगलम राम विठ्ठला मंगलम मंगल नारद भृगुवर्णिक मंगल सप्तर्षि गणपतिक मंगल राहु केतु कुजादिकांक मंगल गंगेक बुध शनीक मंगलम मंगलम राम विठ्ठला मंगलम राम विठ्ठला मंगलम वायुरूपी पूर्ण प्रज्ञांक माध्व वैष्णवयति वर्यांक गोकर्ण मठाचे सर्व गुरु वर्यांक मंगल द्वारकानाथ तीर्थांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठला मंगलम राम विठ्ठला मंगलम विद्याधिराज स्वाम्यांक मंगल विद्याधीश गुरूंक गौड सारस्वत ब्रह्म वृंदांक सर्वांतर्यामी श्री रामचंद्राक मंगलम मंगलम राम विठ्ठला मंगलम राम विठ्ठला मंगलम तारतम्योक्त मंगलमंताची निर्दोषु देवालय सेवकताची जो नित्य हरि गुरु भजन संताती ते सर्व सुखान मुक्ति पावताती मंगलम मंगलम राम विठ्ठला मंगलम राम विठ्ठला मंगलम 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 राम विठ्ठला मंगलम राम विठ्ठला मंगलम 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 राम विठ्ठला